जे जनावर माकोड जे रानान रावंक जाय जंगलांनी ते खंय ना खंय आमकां आतां सद्याक बिल्डिंगेच्या वयर शॉपाच्या वयर दिसण्याक येता। हेचें एक्झॅक्ट कारण की रानां जंगलां झाडां आसा ही सद्याक नश्ट जाल्ली आमकां खंय ना खंय दिसण्याक येता। पळयता थंय काँक्रिटाची जंगलां दिसतात, मागीर जंगलांनी रावपी प्राण्यांनी वचचें तरी खंय असो प्रश्न लोकवस्तीत येवपी जनावरांक खूब उप्रासता। गांवांनीच न्ही तर शारांत लेगीत ही जनावरां पावंक लागल्यात। पयलीं माकड हे रानांनी झाडांचेर ह्या झाडा वयल्यान त्या झाडार वचून फळां भाज्यो खाताले, मात आतां हेच माकड जेवणा खाणाचो सोद घेत शारांनी पावल्यात, दुकानां लागीं बिल्डिंगांचेर वचून बसतात आनी असोच कांयसो प्रकार म्हापशा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला मुखार दिसून येता। कांय माकड हे दुकानांच्या वयर बिल्डिंगे लागीं बसून थंयच्या दुकानदारान दिल्ल्यो बिस्किटी खातना दिसून येता। पोटाची भूक भागोवपाक लागून कोण कितेंय दिता ते खाऊन ते रावतात, मात म्हापशेचे हे दुकानदार तांकां सदांच कितें ना कितें खावपाक दितात। आपल्या घरा लागीं लेगीत हे माकड येतात म्हूण ते सांगतात। पळोवया पुराय बातमी। हे आता म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या सामकार एक शॉप आसा, त्या शॉपाच्या वयर तुम्ही पळोवंक शकता माकड कशे वयर बसल्यात। 6 माकड वयर बसलेले आसा आणि ते कशा तरेन ते खातात ते पळया। आता माकड तुमकां सिटीन दिसता, हेचें एक्झॅक्ट कारण कितें की सगळी रानां जंगलां झाडां ही कापलेली आसात आणि ह्या कारणाक लागून आता हे जे माकड आसात पळय ते आता सिटीन दिसण्याक येतात आमकां। तांकां खावपाक कांय मेळना, कित्याक रानां जंगलां जी आसात ही सगळी कातरून दवरल्या आनी तांकां खावपाक मेळना म्हणून ते आता सिटीन पावल्या। आनी ते आता तुम्ही पळोवंक शकता ते वयर बसून कशे खातात पळय ते तरी खंय वयतले, कित्याक तेंची जी घरां रावपाचे झाडां रानां ही नश्ट जाल्ली आसा सद्याक। ह्या कारणाक लागून ते बाबडे पावल्या शहरान। जे जनावर माकड जे रानान रावंक जाय जंगलांनी ते खंय ना खंय आमकां आतां सद्याक बिल्डिंगेच्या वयर शॉपाच्या वयर दिसण्याक येता। हेचें एक्झॅक्ट कारण की रानां जंगलां झाडां आसा ही सद्याक नश्ट जाल्ली आमकां खंय ना खंय दिसण्याक येता। त्या कारणाक लागून हे माकड जे आसा हे शहरान आमकां दिसण्याक येता। तुम्ही पळोवंक शकता कशा तरेन एक शॉपाच्या वयर ते बसल्यात आनी आता येयल्या शॉपाच्या वयर येयल्या कारणान जे शॉपकार आसात पळय ते आपल्या तरेन एक आपुलकीन तांकां खावपाक बीन घालता, नाल्यार हे खंय म्हणून वयतले। हे तुम्ही पळोवंक शकता कशा तरेन वयर बसल्यात ते। आता पळया तो एक आमकां वयर दिसता, एका गॅलरीन वयर बसलेलो दिसता। म्हणजे तर ते आमच्या घराकडे येतात। घराकडे एक डेली न चुकता तांकां आमी बिस्किटी केळी घालता, म्हणजे ते थंय ना जाल्यार मागीर हांगा येतात शॉपार आनी तांकां हांव बिस्किटी केळी ना जाल्यार ते फेणो काडून घेवन वयतात। हांव तशें कांयच म्हणना, कित्याक ते लास्टाक रामाचे आमच्या कितें आनी ते मारोती न्हू लास्टाक, आनी आमी खंयचेय जनावर येवं कितेंय येवं आमी तांकां दितात। तुम्ही बऱ्या तरेन काम करता, पूण तेंचे एक्चुअली जे घर आसा पळय ते रानान आसा। रानान बरोबर, ते आपुलकीन येता काय दिसता म्हाका की अशें कितें आहा की रानां झाडां गायब जाल्ली आहा। रानात ना आतां वयता ते सगळे बंगले जाल्यात, दोंगर सगळे कापलेले आसा आनी कोण हेचेर कोणूच निर्णय घेयना। वयता ते आतां शेतांय ना जाल्यार शेतां ना जाली, दोंगर काबार जाले, हेचेर कोणी तरी निर्णय घेवंक जावो। आतां माकड येयले, फाल्यां हे येतले, वाघ येतले, शिव येतले, सगळीं जनावरां रस्त्यार पावतली। म्हणटकूच कोणी तरी हेची फॉरेस्टान आसूं खंयच्याय डिपार्टमेंटान हेची काळजी घेवंक जाय झाडां बद्दल। आनी झाडांच ना जाल्यार मागीर
आख्खे वादळ जावपाची शक्यताय आसा. झाडांची कत्ल कापणी जाल्ल्या कारणान हे आमकां शहरान दिसण्याक येता. शहरान दिसता आनी अशें तुका वयता ते हेच दिसतले सगळे जनावरां रस्त्यार येतले. आतां फाटी हत्ती पेडण्या त्या वाटेन खूब कडेन तशेंच जाला. कितें हांव कितें म्हणटा, हेचेर कोणी तरी दखल घेवपाचो निर्णय आसा तो सरकारानूय घेवचो जाल्यार कोणी तरी घेवपाचो. कित्याक जाल्यार आमची गोवा आमचे कवर जातले, रानाय नासतले, कांय ना, लास्टाक वादळ जावपाची शक्यता आसा.